जाल्यार a elected member does not necessarily be the local can be the local leader of a party, because a party is separate and a elected member has a separate group. A party should stand for its workers, the people ज्यांनी इतली वर्सां पार्टीचे जे विश्वास दवरता तांचे खातीर रावपा जाय. जाल्यार हे जेन्ना आमी डिसायड केले की आमचे ब्लॉक पॅनल घालतलो, हे दिगंबर कामतीकूय खबर आशिल्ले आनी गिरीश चोडणकाराकूय खबर आशिल्ले, इन्क्लुडिंग द इन्चार्ज दिनेश गुंडूराव. गोईंग अहेड हे जेन्ना आमचे फुडें चलपा लागले तेन्ना म्हाका एलओपीन दिगंबर कामतीन फोन केलो आनी सांगले की फातोर्डा ब्लॉक पॅनल घालपाक शकना म्हणून. हांवें स्पश्ट केल्लें ताका की तुज्या हातून तूं सारको आसा, मडगांव हातून, कुर्तोरी हातून रेजिनाल्ड सारको आसा, पण वेन इट कम्स टू फातोर्डा my block members will decide what action they will take. जाल्यार गेल्या संडे आणि हांवें ताका तेंय सांगिल्लें की यूपीए जे आसा ते कशेंच करून एनडीए कडेन एनडीए पार्टनरा कडेन अलायन्स करपाना. गेले संडे म्हाका एक मिटींग घडोवन हाडली ऑन द इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ द इन्चार्ज. तातूंत दिगंबर कामत आशिल्लो आनी प्रेसिडेंट आशिल्लो आनी हांव आशिल्लो. माय ब्लॉक नोज अबाउट इट, बिकॉज सगळे ब्लॉक मेंबराक इन्फॉर्मेशन क्लियरली वता हांव खंय वता आनी कोणाक मेळटा तें. आनी ती जी मिटींग जाल्ली तेन्ना हांवें क्लियरली दिगंबर कामतीक सांगिल्लें की जर तुका दिसता की आमी गोवा फॉरवर्डा कडेन अलायन्स करपा जाय जाल्यार पयली पावलाचेर ताणें एनडीएंतल्यान विड्रॉ करपा जाय. हाका जाली आतां 7 दिसां वयर. अजून पर्यंत एनडीएंतल्यान कोण रिजायन जालो ना. विजय आनी गोवा फॉरवर्ड हे सगळ्यांक खबर आसा काँग्रेसीच्या आदाराचेर येवन मागीर गोंयकाराच्या फाटीन तांणी सुरू घोपशिल्लो, ते कोण विसरपाना. आनी हांवें हेंय रिजन दिल्लें ताका की ही गत अशी जाल्या की एकटो मनीस बायलूय लग्न एकट्या कडेन जाता आनी गर्लफ्रेंड काँग्रेस म्हणून दवरता. आणि आमचे जे गर्लफ्रेंडा सायडीतले जे थोडे हे असतात रिलेटिव्स ते आनी तसले अरेंजमेंट सपोर्ट करता. आणि आमकां म्हणून आमचे जे एक्च्युअली जे झगडटात खऱ्या खातीर तांकां पिशी म्हणून दाखयतात. जाल्यार आयचे दिसा तुम्ही खबर आसतले ते प्रेस कॉन्फरन्स जाली. दिगंबर कामतीन म्हणलें की मॉडेल मारगांव वील अलायन विथ फातोर्डा फॉरवर्ड. हांवें खंयच पळयलें ना दिगंबर कामतीन म्हणला की काँग्रेस इज अलायनिंग विथ फातोर्डा विथ गोवा फॉरवर्ड म्हणून. तुम्ही पळयलां आसतलें की सोशल मिडियाचेर आनी सगळ्या मिडियाचेर गोवा फॉरवर्डान एक प्रोपगंडा चालू केलो की काँग्रेस इज अलायन्ड. आता अशेंच म्हणटा हांव, इफ एट ऑल देर इज एन अलायन्स बिटवीन द काँग्रेस अँड द गोवा फॉरवर्ड, let Digambar Kamath show the people of Goa that the GPCC or the AICC has allowed this alliance. We will backtrack on whatever we are doing. आयची जी लढाई जी आसा ती ही आमचे खातीर स्वार्था खातीर न्हय. 20 वर्सां पयलीं फातोर्डा was a Congress bastion. 20 years of this NDA rule between Damu Naik and Vijay Sardesai has absolutely messed up Fatorda. फक्त कितें करपाचें की बिल्डिंग बांदपाच्यो, एसपीडीएचेर बसपाचें आनी लँड कन्वर्शन करपाचें. जे थोडे जागे आसा ते इन्फ्लुअन्स लावन विकत घेवपाचे, नाजाल्यार खंयचे घाट्यांक जे कोण तडीपार आनी जे पुलीस हे आशिल्ले तांकां करोडपती करपाचे. हेच विजय सरदेसायाचे इश्यू आसा. 4 वर्सां मागीर हो दामू उठ्ठा, जेन्ना एमएलए इलेक्शन येता तेन्ना 1 वर्सा पयलीं ताचें काम चालू जाता. आणि हे फातोर्डेकारांनी 20 वर्सां सोंसला. त्या प्रेस कॉन्फरन्सान फुडें वचून तांणी एक कितें म्हणिल्लें की जेन्ना कोणी तरी विचारलें आशीष कामत कोण, केन्ना काँग्रेसीन जॉयन जाला. हांव जॉयन जाला हालींच एक 3-4 म्हयने. जेन्ना जिल्हा परिशद हे आशिल्ले इलेक्शन्स तेन्ना हांव 2 जिल्हा हँडल करतालो. एक म्हणल्यार सेंट लॉरेन्स आणि दुसरी जी आसा ती कुर्तोरी. जाल्यार म्हाका एकूच विचारपाक जाय ह्या गोवा फॉरवर्डाक, जिल्हा परिशद जे इलेक्शन आशिल्ले ते पार्टी लायनाचेर लडयल्ले
तेन्ना अलायन्साची कित्याक याद जाल ना? तेन्ना बीजेपी अगेन्स्ट कित्याक नाशिल्ले आमी? कुर्तोरी ब्लॉकान जर तो मोरेनो रिबेलो जर एकटो जर काँग्रेसमॅन जर उबो रावलो नाशिल्लो ते सुद्धा सीट येवपा नाशिल्ले. कितले जाण रेजिनाल्डा विचारपाक कितले जाणांनी ताका हेल्प केले ते तेन्ना हांकां पार्टी बी कांय लागना. आनी इवन सेंट लॉरेन्स जी जिल्ला आशिल्ली ते सान आंद्रे आमी मेजॉरिटी आयिल्ली, फक्त ते दुसरे दोन जी पंचायत आशिल्ली दुसऱ्या भागान पडटाले म्हणून आमी शेणले. अदरवायज यू वूड हॅव वन बोथ दोज कॉन्स्टिट्युएन्सीज. प्रॉब्लेम कितें जाता, हे व्हडले लिडर आसता तांकां खबर नासता की धाकले वर्कर्स खंय खंय काम करतात ते. आनी हाजे फुडें ताणें आनी एक विचारिल्ले की कोणे तरी विचारले की रिलेशन कितें आसता तें. एक म्हणल्यार कितें जाता की रिलेशन्स वी नेवर चूज, फ्रेंड्स वी चूज, रिलेशन्स वी डोंट चूज. सगळे हांगा जे प्रेस वाले आसा तांकां खबर आसा म्हजे रिलेशन दिगंबर कामती कडेन कितले लागीं आसा आनी कितले लांब आसता तें. dwell on that because an convenient lie is not absolute truth. ताजे मागीर हे सगळे जेन्ना जालें तेन्ना आमचो एक AICचो मेंबर मदींच एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. कवरेज खूब मेळ्ळी ताका, कित्याक ह्या दिसांनी हेराल्डाक इन्क्लिनेशन बी दाखोवपाची संवय आसता. जाल्यार कवरेज सिद्धनाथ भुयाव जो म्हणटा हो मेंबर आमचो, तो चडसो टायम MPच आसता. गोंय ताणें केन्ना लास्ट पळयलें तें म्हाकाय खबर ना. आनी गोंय जर पळयलें जर आसत जाल्यार फातोर्डा तो कितले भोंवला आनी आमच्या ब्लॉका बरोबर तांणी कितले इंटरॅक्शन करून कितले काम जे केला तें म्हाकाय कळपाक जाय. जाल्यार मेन मुद्दो हांगा कितें, जेन्ना सिद्धनाथ भुयाव म्हणटा की आपूण सन वॉर्ड सन आपूण कॉन्टेस्ट जावपा आशिल्लो, हांव सगळ्यांक एक सांगपाक सोदता. तांणी जशें म्हणलें की आपूण विथड्रॉ जालो की ताका दिसलें की हे अलायन्स बरें, हें सगळी फट. आमच्या ब्लॉकान ताजी कॅन्डिडेचर रिजेक्ट केल्ले कित्याक वी फेल्ट दॅट ही डीड नॉट हॅव दी कन्विक्शन टू बी अ कॅन्डिडेट. लेट मी बी व्हेरी क्लियर. Proof is there in all my emails which you can ask the president. फटींगपणा उलोवन एक मनीस, हे प्रॉब्लेम काँग्रेसीचो हो. आमचेच मनीस अलायन्सा करता जेन्ना पार्टी अलाव करना आनी मागीर एक कलर दितात ते ही एंटी बीजेपी म्हणून. एंटी बीजेपी जर आशिल्लो NDA पार्टनर कित्याक म्हणून रावलो तो इतलो टायम? आनी हांव फातोर्डेकारांक आनी गोंयकारांक एक सांगपाक सोदता, इतले जे मिडियाचेर जे आमचे अगेन्स्ट जे इतले जे हें चल्ला म्हणल्यार एक मुवमेंटचो की काँग्रेस इज ऑल अबाउट दीस एंड दॅट. आयचे दिसा जे फातोर्डा ब्लॉक जो स्टेप घेतला आनी हे सगळे लोक जे आसात जे फुडें आयल्यात, आज आमचे बरोबर आसा जोझफ सिल्वा जो आमचे ब्लॉकाचो कन्व्हिनर, Yogesh Piedad, who is the president. It is just because it is just because ते मातशे ताका हेल्थाचो म्हणून हें आशिल्लो म्हणून आमी एक वर्किंग प्रेसिडेंट म्हणून केलो योगेश नागवेकर. वी हॅव आवर जनरल सेक्रेटरी एलेक्स मोटा हू इज देर. वी हॅव नजू हू इज द वायस प्रेसिडेंट. सगळ्यांनी मिळून आमी हो ब्लॉक फुडें काडलो. आमी म्हणलें की काँग्रेसीक ह्या फावटी जिखोवपाकूच जाय म्हणून. आनी हे जे काम करतना आमचे केन्ना चिंतलें ना. काँग्रेस वर्कर्स आर देर, काँग्रेस बिलिवर्स आर देर इन फातोर्डा. तांकां कितें तोंड दाखोवपाचें आमी? खंयची जी पार्टी आसता ही आतां नॅशनल पार्टी, ही खंयची बानावयली पार्टी न्हय की एक बंगलो काडलो आनी म्हणलें खंयचे भवन आनी एक व्हडली पार्टी जाली म्हणून. दिस इज अ नॅशनल पार्टी. And as far as India is concerned, there are only two options: either the NDA or the UPA, and we lead that UPA, the Congress party. People in the Congress should understand that. So, हो जो आमचो इनिशिएटिव्ह आनी जे आमी फुडें व्हरतले एक सांगपाक सोदता, the alliance members, तुमी कॉन्टेस्ट करतात, तुमी अलायन करतात, we do not have any issues. We will go to our people, the people who believe in the Congress. But if at any point in time आमच्या मेंबरांक
आणि आमचे जे जे हे आसात कॅन्डिडेटांक इफ एनी हार्म इज कॉज्ड टू इट आय विल मेक शुअर पर्सनल लेवलाचे गोवा भवन हांव सकयल हाडटलो ते कसले भवन बांदला ते इल्लिगल. लेट ट्राजान टेक इट ऑन. जाल्यार कवरेज सिद्धनाथ भुयाव जो म्हणटा हो मेंबर आमचो जो चडसो टायम एमपीच आसता. गोंय ताणें केन्ना लास्ट पळयलें तें म्हाकाय खबर ना. आनी गोंय जर पळयलें जर आसत जाल्यार फातोर्डा तो कितले भोंवला आनी आमच्या ब्लॉका बरोबर तांणी कितले इंटरॅक्शन करून कितले काम जे केला ते म्हाकाय कळपाक जाय. जाल्यार मेन मुद्दो आमकां कितें जेन्ना सिद्धनाथ भुयाव म्हणटा की आपूण वॉर्ड सन आपूण कॉन्टेस्ट जावपा आशिल्लो हांव सगळ्यांक एक सांगपाक सोदतां तांणी जशें म्हणलें की आपूण विथड्रॉ जालो की ताका दिसलें की हे अलायन्स बरें हें सगळी फट. आमच्या ब्लॉकान ताजी कॅन्डिडेचर रिजेक्ट केल्ले कित्याक वी फेल्ट दॅट ही डीड नॉट हॅव द कन्विक्शन टू बी अ कॅन्डिडेट. लेट मी बी व्हेरी क्लियर. Proof is there in all my emails which you can ask the president. फटींगपणा उलोवन एक मनीस हे प्रॉब्लेम काँग्रेसीचो हो आमचेच मनीस अलायन्सा करता जेन्ना पार्टी अलाव करना आनी मागीर एक कलर दितात ते ही एंटी बीजेपी म्हणून. एंटी बीजेपी जर आशिल्लो जाल्यार एनडीए पार्टनर कित्याक म्हणून रावलो तो इतलो टायम. आनी हांव फातोर्डेकारांक आनी गोंयकारांक एक सांगपाक सोदता इतले जे मिडियाचेर जे आमचे अगेन्स्ट जे इतले जे हे चल्ला म्हणल्यार एक मुवमेंट सो की काँग्रेस इज ऑल अबाउट दीस एंड दॅट. आयचे दिसा जे फातोर्डा ब्लॉक जो स्टेप घेतला आनी हे सगळे लोक जे आसात जे फुडें आयल्यात आज आमचे बरोबर आसा जोझफ सिल्वा जो आमच्या ब्लॉकाचो कन्व्हिनर. Yogesh Piedad, who is the president. It is just because it is just because ते मातशे ताका हेल्थाचो म्हणून हे आशिल्लो म्हणून आमी एक वर्किंग प्रेसिडेंट म्हणून केलो योगेश नागवेकर. वी हॅव आवर जनरल सेक्रेटरी एलेक्स मोटा हू इज देर. वी हॅव नजू हू इज द वायस प्रेसिडेंट. सगळ्यांनी मिळून आम्ही हो ब्लॉक फुडें काडलो. आम्ही म्हणले की काँग्रेसीक ह्या फावटी जिखोवपाकूच जाय म्हणून. आनी हे जे काम करतना आमचे केन्ना चिंतलें ना. काँग्रेस वर्कर्स आर देर, काँग्रेस बिलिवर्स आर देर इन फातोर्डा. तांकां कितें तोंड दाखोवपाचें आमी. खंयची जी पार्टी आसता ही आतां नॅशनल पार्टी ही खंयची बानावयली पार्टी न्हय की एक बंगलो काडलो आनी म्हणले खंयचे भवन आनी एक व्हडली पार्टी जाली म्हणून. दिस इज अ नॅशनल पार्टी. And as far as India is concerned, there are only two options, either the NDA or the UPA, and we lead that UPA, the Congress party. People in the Congress should understand that. So हो जो आमचो इनिशिएटिव्ह आनी जे आमी फुडें व्हरतले एक सांगपाक सोदता द अलायन्स मेंबर्स तुमी कॉन्टेस्ट करतात तुमी अलायन करतात we do not have any issues. We will go to our people, the people who believe in the Congress. But if at any point in time आमचे मेंबरांक आनी आमचे जे जे हे आसात कॅन्डिडेटांक इफ एनी हार्म इज कॉज्ड टू इट आय विल मेक शुअर पर्सनल लेवलाचे गोवा भवन हांव सकयल हाडटलो ते कसले भवन बांदला ते इल्लिगल. tell you that Reginald Lawrence has been actions by not showing any interest in Purturi. It made it very clear if people understand and got brains and got eyes to see, he is not going to contest on the Congress ticket, neither he may get the Congress ticket. And Digambar Kamath, lock, stock and barrel will go to the BJP. That is the whole game plan, even for a minister's birth. Okay, this was at the meeting which was held last Sunday, wherein they were trying to impress upon me that the Fatorda block should not put any candidate. So that is the time my debate was that he is a member of the NDA, other than the fact that he is a backstabber for all govern this. And at that point in time I had told him, you ask the NDA partner to give up his legitimate wife, and then we will think of this marriage of convenience. So in the next few days we will be
party president is supporting you? The party president, that's a very nice question, because all this time, from the time these questions have been raised about whether it's an alliance, not an alliance, and this, his clear statement is that the party, like the way my opening statements were, have allowed the local leaders to decide for themselves and the party. As on today, the Fatorda Congress bloc, which is a representative of the Congress, let's be very clear, for that jingoistic party, this which was held, that press conference, there was no one representing Fatorda bloc. There was Kurtori, Margaon, and the NDA partner. So as far as that is concerned, whether he's supporting or no, he's accessible. You all have the phone numbers. Kindly phone him up and confirm, because we are acting in party interest. If he thinks otherwise, I would love to know his opinion. All Fatordekars know who these 11 candidates are, on whose instructions they were contesting, and it has nothing got to do with any individual or Congress candidates who have withdrawn. And as far as the manifesto was concerned, which we had promised and we are supposed to, we did not take, and we will give you the reasons why not for not doing that. We will come up with our own manifesto wherein we will have proper proper goals which we can achieve. We are not here to promise the sky and not achieve anything. We will go step by step. And not only till 2022, this bloc has decided that from now on, Fatorda Congress bloc will be the change which Fatorda is looking for. Now, all the three have proved one thing, that they cannot win on their own by their actions. So the question will come now whether Congress should give these two fellows a ticket or not. Because this is a conspiracy between Reginald and Digambar to have an ally with the ally of the BJP to finish the Congress. Because, as just now one of your colleagues were asking, who's contesting in ward number 24? The Kurtore wards, Reginald has not identified himself till today after the withdrawals. He has sold that to the go forward leader. And why I say that?